मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळयाच्यो हेडलायन्स. गोय पुलिसांच्या एंटी नार्कोटिक्स विभागान 11.7 कोटी रुपयांचो LSD केला जप्त. फाटल्या 6 म्हयन्या सावन शिवोली बामनवाडो हांगच्या भाड्याच्या घरांतल्यान दुबावीत करतालो ड्रग्स व्यवसाय. सुमार 70 कोटी परस चड खर्च करून धोल बडयत कला अकादमीचे केल्ले उक्तावण. पूण कला अकादमीक घातला साबार समस्यांनी रेवाडो. स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाक कळाव जालो कित्याक हाचेर जाप मागत सुपारी आंदोलनाची तयारी केल्या कला राखण मांड समितीच्या वांगड्यांनी. आणि आताच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोय पुलिसांच्या एंटी नार्कोटिक्स विभागान 11.7 कोटी रुपयांचो LSD जप्त केला. फाटल्या 6 म्हयन्या सावन शिवोली बामनवाडो हांगच्या भाड्याच्या घरांतल्यान दुबावीत व्हड प्रमाणात ड्रग्स व्यवसाय करतालो. पळयात पुराय बातमी. एंटी नार्कोटिक्स विभागाचे SP सुनीता सावंत हाणें पत्रकार परिशदेत सांगले. दुबावीत 29 वर्सां पिरायेचो मोहम्मद समीर हो केरळांतलो. हाचे कडेन 110.7 ग्राम हाय मायक्रोन लिक्विड LSD सापडले. सावंत हाणें दिल्ले म्हायती प्रमाण जप्त केल्ल्या LSDत 10 ते 12 लाख ब्लॉट्स मेळपाची शक्यताय आसा. बेकायदो ड्रग मार्केटात दर एक ब्लॉट 3 ते 5 हजार रुपया मजगती विकतात. फाटली 5 वर्सां गोंयांत रावपी मोहम्मद बागा हांगा गेस्ट हाऊसय चलयतालो. ताची आदली गुन्यांवकारी नोंद ना. फुडले चौकशे खातीर पुलिसांनी ताका 7 दिसांची कोठडी दिल्या. येता दिसांनी आनीक अटक जावपाची शक्यताय SP सावंत हाणें दिली. The anti-narcotics cell of Goa Police on Monday, that's yesterday, conducted in what we can call it as a biggest LSD liquid acid seizure by Goa Police and have seized 110 grams of high micron LSD liquid worth rupees 11 crores 7 lakhs in the illicit market. The quantity of the liquid seized by ANC is sufficient enough to make approximately 10 to 12 lakhs LSD blots, or with what we call as LSD papers. The accused has been identified as Mr. Mohammad Sameer. He is 29 years of age. He is a native of Palakkad, Kerala, and has been living in Goa for last 5 years. He was presently running a guest house in Baga. Accused also rented an independent house at Bamanwado, Sholim, where he operated this drug business. The ANC received information that a Kerala native has been dealing in high micron LSD drops. The information was further developed and the ANC sleuths through technical surveillance and human intelligence zeroed down the accused person and accordingly laid the trap. Accused was apprehended successfully with 4.72 grams, that is 10 drops of highly potent LSD liquid when he had come to deliver the same. It was just outside his rented premises at Bamanwado, Sholim. The raid then took a massive turn wherein during the house search conducted recovered massive 106 grams of more high micron LSD liquid along with 101 gram of ganja. It may be noted that high quantity of potent liquid is sufficient to produce again 10 to 12 lakhs of LSD blots, which would cost approximately around 3 to 5,000 rupees per blot. So accused used to sell the drugs in drops and used to lace blotting papers with the liquid and further supply it to his customers as per their requirement. The LSD liquid is psychedelic drug and is widely used in the trans-party circle and is considered to be one of the most potent narcotic drug in the world. गोवा 365 खातीर विन्सर रोजारियो, समृता खणगांवकर आणि मुजेफ शेख. मंगळारा म्हापशेच्या मार्केटा कुशीक आशिल्ल्या गणेश बेकरीत FDAन धाड घातली. FDA अधिकाऱ्यांनी एक युनिट पूर्ण अस्वच्छ स्थितीत कार्यरत आशिल्ल्यान तांकां 10,000 दंड दिला. पळयात.
रिचर्ड नरोना, अमित मांद्रेकार आणि लेनिन देसा हांच्या FDA पंगडान 3 बेकरी आणि गोड उत्पादन युनिटाची पळोवणी केली. गावसावाडो हांगा एक युनिट पूर्ण अस्वच्छ स्थितीत कार्यरत आशिल्ल्याचे दिसून आयिल्ल्यान ताका अन्न सुरक्षा कायदो 2006 च्या कलम 69 खाला 10,000 दंड दिला. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सुमार 70 कोटी परस चड खर्च करून धोल बडयत कला अकादमीचे उक्तावण जाले. पूण कला अकादमीक लायट आणि AC घडणुकांबरोबर साबार समस्यांनी रेवाडो घातला. स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाक कळाव कित्याक जाला हाचेर जाप मागत सुपारी आंदोलनाची तयारी कला राखण मांड समितीच्या वांगड्यांनी केल्या. कला राखण मांड आपल्या 2 टास्क फोर्साच्या वांगड्या कला अकादमीच्या साबार प्रश्नाचेर प्रसार माध्यमांक संबोधित केले. कला अकादमीची समस्या राज्यात एक ज्वलंत विषय जावन रावला. अकादमीत साबार समस्यांनी रेवाडो घाला. हे परत परत उक्ताडार येत आसा. स्ट्रक्चरल ऑडिट अजून हुमकळत आशिल्ल्यान तांणी खर तिडक उक्तायत सरकाराक धारेर धरले. सुपारी आंदोलन करपाची तयारी कला राखण मांड समितीच्या वांगड्यांनी दवरल्या. कला राखण मांड तेन्नाच्यान आपले हे आंदोलन घेवन फुडें चल्लेलो आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा जवळ जवळ 4 वर्सां खर्च करून 70 कोटीच्या पेक्षा जास्ती पैसे खर्च करून कला अकादमी जेन्ना एकदम वायट परिस्थितीन तिचें उद्घाटन जालें आनी तेन्नाच्यान ज्यो कंप्लेनी येवपाक लागल्यो त्या नंतर कला राखण मंडळाची येवजण जाली आनी एक सगळे कलाकार एकठांय येवन कला राखण मांड स्थापन जालो आनी तेन्नाच्यान आमी आमचे भशेन ज्यो चुकीच्यो गोश्टी आसा कला अकादमीन बांदणेन जावं तेजे पुनर्बांदणेन जे कितें म्हणटा ताका तो त्या हितून चुकीच्यो गोश्टी आसा ह्यो पॉयंट आवट करत आसा. पण खंय तरी टास्क फोर्साच्या नांवान आमची बळवण करपाचो प्रयत्न केलो, आमकां खंय तरी भोंवडान हाडपाचो प्रयत्न केलो काय अशें दिसपाक लागला. आतां टास्क फोर्साचे मिटिंगेन जेन्ना पयली मिटींग जाली तेन्ना बाबा ह्या गोश्टी पयलींच आमी कला राखण मंडळा तर्फे 16 पॉयंटांचो एक आमची मागणी जी आसा ही तेंच्या मुखार दवरली. आमची मागणी जी आसा एक की IIT चेन्नई आसा ही हेचे कडल्यान तेजे स्ट्रक्चरल ऑडिट करून घेवपाची ती मागणी मान्य जाली. सो ती मागणी मान्य जाली पूण ती फुडें गेल्या अशें अजून पर्यंत तरी आमकां दिसना. हे फकत घुसपावपाची यांचे प्रयत्न फकत घुसपावंक जाय, दाखोवंक जाय कितें की आमी टास्क फोर्स चालू केला, हें कोत्तेले तें कोत्तेले सगळें सारकें जातलें. उलयतना दामू बाबूय तोच उलयता जातलें. अरे जातलें म्हणजे केन्ना जातलें? 5 वर्सां जालीं, 4 वर्सां जालीं, केन्ना जातलें? तो म्हणटा जातलें म्हणून. तो CM म्हणटा सारकें सगळें सारकें कोत्तलें, सगळें सारकें जातलें. एंड कोत्ता दाखयता एक आनी कोत्ता दुसरेंच. हें फटोवपाचें न्हू. आमी लोक गोंयकार न्हू, पिसो न्हू. आनी हांव जाल्यार पिसो न्हू. आमी हिंगार उबे रावले ते पिशे न्हू. आमकां सगळें कळटा तुमचें कितें हें चालू आहा तें सगळें कळटा. आनी आमी फाटीं रावची ना म्हणल्यार रावची ना. आमी टास्क फोर्साच्या आमच्या मेंबर्सांनी परत सांगले की स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय, कारण हांगा बिल्डींग जी आसा ती खाकनवाळ जाल्ली आसा आनी ह्या बिल्डिंगेक तुमी कितेंय जरी केलें तरी फाल्यांतल्यान परत गळत बिळत सगळ्यो गजाली जातल्यो.
अजून पर्यंत टास्क फोर्साची ही मागणी मुखार वचना. टास्क फोर्स ह्या बाबतीत PWD जी आसा ती कांयच करना आनी IIT मद्रासाची जी टीम आपोवपाची आशिल्ली स्ट्रक्चरल ऑडिटा खातीर ते स्ट्रक्चरल ऑडिट आयज पर्यंत जायना. ह्या सरकाराक जाप दिवपाची, खास करून ह्या मुख्यमंत्र्याक जाप दिवपाची आनी ती बी ज्या लोकांनी हें आंदोलन आपल्या हातांत घेतलां त्या लोकांच्या साक्षीन करपाचें. पूण आमकां त्या लोकांच्या साक्षीन करपाचें आसा आनी तें आंदोलन सरकाराक कलात्मक रितीन जाप दिवनूच करतले. ज्या आंदोलनाक आमी नांव दवरलां सुपारी आंदोलन. 60-70 कोटी तुम्ही ऑलरेडी खाले आणि कला अकादमी पाड घाली. आता उरिल्ली काबार करपाचें तुम्ही चलयलां काय कितें? ह्या सगळ्या गजालीत आमी कलाकार तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन, कलाकारांच्या वतीन, गोंयचे आनी भायले कलाकार आसा तांच्या वतीन, पत्रकारांच्या सगळ्यांच्या वतीन आनीक सगळ्या प्रेक्षकांच्या वतीन आमी सुपारी आंदोलन करतले हें आमी हांगा जाहीर करतात. 2 मिनटाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो जाल्यार 10 मिनटां बंद आनी मागीर 10 मिनटां नंतर तुम्ही प्रॉब्लेम जाग्यार घालो ना. तुम्ही फ्लड लायटी भितर नाटक करचें पडलें आनी तूं ताका 2 मिनटां म्हणटा. सामकें राजे तुम्ही चुकलात म्हणून सांगतना जर लायट गेल्ली जाल्यार चूक कोणाची? गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. मंगळारा रातीकडेन काणकोणच्या बायपासार अपघात जालो. स्क्रॅप घेवन वचपी मिनी टेम्पो रस्त्या कुशीक लवंडलो. ह्या अपघातात रस्त्या कुशीच्यान वॉकिंग करपी चलयेक किरकोळ दुखापत जाल्या. ताचेर हॉस्पिटलात उपचार चालू आसा. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतलो हायवे बायपास हो जावचो देखून काणकोणकार सातत्यान मागणी करताले. आनीक काणकोणकाराची मागणी कितल्याशा वर्सांनी पुराय जाली. आनीक जो काणकोणा बायपास उबो जालो, ह्या बायपासाक आमचे माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रेकर हांचें नांवूय मेळ्ळें. पूण दुर्दैव अशें की ह्या बायपासाक इतले अपघात जाता किंवा ह्या बायपासाचो जो रस्तो आसा केन्ना केन्ना इतलो खडबडीन अवस्थेन आसा किंवा रस्त्याचे लेवलिंग प्रॉब्लेम म्हणजे हो रस्तो एकंदरीक म्हणटा तसो वादग्रस्त स्वरुपा भितर सापडलेलो आसा. आयज काणकोण तालुक्यांतल्याच तारी वयल्यान ह्या हायवेन गुळे हांगासर एक रिक्षा स्क्रॅप घेवन वयताली आनी जेन्ना वयता आसताली तेद्या वेळाचेर एका गाडयेक ती ओवरटेक करताली आनी ओवरटेक करना फुडल्यान एक वॉकिंग करपी चली दिश्टी पडली. तेद्या वेळाचेर ती गाडी ताणेन तिका सेफ करपा म्हण अकस्मीतपणान भितर मारली आनीक दुर्दैव म्हणटा तशें ताजी गाडी ऑन रस्त्याचेर पलटली आनी जी चली वॉकिंग करताली तिका चलयेक मातशी लागली आनीक तकलेक मातसो मार बसलो आनी तिका सद्या उपचारा खातीर मडगांव हांगासर पावयला. ही जी रिक्षा आसा ती पडलेली ती रिक्षा आनी त्याच बरोबर रिक्षेचो ड्रायव्हर हांकां दोगांय पुलिसांनी आपल्या ताब्यात गेला. आनी हे जे अपघात जाल्लो आसा त्या जाग्याचेर गार्बेज आशिल्ल्या कारणान त्या गाडयांतली गार्बेज पडली, फुटली आनी रस्त्यार कितल्योश्यो कोच्यो जाल्ल्यो. तांच्यांनी फायर ब्रिगेडी आफोवन हांगासर फायर ब्रिगेडीचे उदक मारून हो रस्तो क्लियर केला. सद्याक हो रस्तो जो वादग्रस्त आसा ह्या रस्त्याचेर सरकारान परत एक फावटी लक्ष घालपाची गरज आसा आनीक हो रस्तो परिपक्व किंवा परफेक्ट म्हणटा तो करून दिवपाची गरज आसा. वो गाड़ी ओवरटेक कर रहा था, वही देख रहा था सर, तो वो आगे आ गई थी तो मैं अचानक से टर्न मार दिया था. तुम्हारा गाड़ी साइड में गया पहला? हाँ. वो लड़की को डैश किया तुमने? नहीं सर, वो लड़की जा रही थी और मैंने पीछे को देखा, कार ओवरटेक कर रहा था मुझे, तो मैं पीछे को देखने लगा तो अचानक से उनकी तरफ मेरी नज़र पड़ी तो मैंने टर्न मार दिया सर, अचानक से मोड़ दिया. उसको सेफ करने की कोशिश की आपने? हाँ, उनको सेव करने की कोशिश की. किधर से आया था गाड़ी? ये ललित होटल से आ रहा था. किधर जा रहा था? इधर आगे खुले में सर अड्डा हुआ है. स्क्रैप लेके जा रहा था. गाड़ी किधर का है? गाड़ी मालूम नहीं सर, का था वो कचरा में लाते थे सर. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आणि मुझैफ शेख. गोयचो आदलो आमदार लव मामलेदार हांच्या 15 फेब्रुवारी दिसा जाल्ल्या खून प्रकरणात दुबावीत 26 वर्सां पिरायेचो आमीर सुहेल हांचे आड बेळगाव पुलिसांनी 200 पानांचे आरोपपत्र दाखल केला. रिक्षा चालकाचेर खुनाचो आरोप नोंद केला.
फाटल्या सप्तकात तयार केल्लें आरोपपत्र हे घडणुके उपरांत 70 दिसांनी बेळगांव JMFC न्यायालयात अधिकृतपणान दाखल केल्ले. बेळगांवचो ऑटो चालक हाजेर भारतीय न्याय संहितेच्या कलम 103 खाला खून केल्ल्याचो आरोप आसा. खडे बाजारांतल्या हॉटेल लॉबीत जाल्ल्या वादाक लागून हे आरोप सुरू जाल्यात. थंय दुबावीत आनी मारपेट केल्ल्यान मामलेदार कोसळ्ळो. ताका रोखडोच जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेलो. थंय दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें जाहीर केल्लें. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. दिवचलेंतल्या प्रशासकीय इमारतीचो बरोच काळ वाट पळोवपी प्रकल्प 2027 मेरेन पुराय जावपाची शक्यताय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायल्या. ह्या प्रकल्पाचो अदमास खर्च 80 कोटी आसा. तशेंच सगळे सरकारी कार्यालयांक एकाच छपरा खाला हाडपाचो हेतू हे नवे इमारतीचो आसा अशें मुख्यमंत्र्यान मुखार सांगले. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. खुबशीं वर्सां प्रतीक्षेन आशिल्लो दिवचलचो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक जो हांगा जावपाचो आसा तो आतां बेगींतल्या बेगीन जातलो अशें दिसता. कित्याक तर कालूच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या जाग्याची पळोवणी केली. तशेंच तांणी म्हटलां की बेगींतल्या बेगीन हांगासर बुन्यादी फातर बसयतले आनी 27 पर्यंत हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो सरकारचो टार्गेट आसा अशें तांणी म्हटलां. ह्या जाग्याचेर 5 मजली बिल्डींग येवपाची आसा. तातूंत सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसीस तशेंच एक ऑडिटोरियमूय येवपाचो आसा. तातूंत 800 खुर्च्यांची वेवस्था आसतली अशेंय तांणी म्हटलां. सादारण 80 कोटी मोडून हो प्रकल्प उबो रावतलो अशी तेंच्यांनी म्हायती दिल्या. हो जो प्रोजेक्ट आहा तो खुबशीं वर्सां लटकत उरलेलो आनी आतां तो जातलो अशें दिसता. कित्याक तर मुखेलमंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन जातलो अशें म्हटलां. ह्या जाग्यार पयलीं ओल्ड पुलीस स्टेशन आशिल्लें आनी ही पोर्चुगीज कालीन बिल्डींग आसल्या कारणान आतां तेचे छप्पर तशें आनी कितें काडपाचें काम सद्या चालू जाल्लेलें आसा आनी हो जागो क्लिनूय जातलो आनी हांगा एक बऱ्यापैकी बिल्डींग दिवचलकारांक मेळटली. कित्याक तर ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग आसल्या कारणान दिवचल तालुक्याचे सगळे कामकाज हांगाच्यान चलता. तातूंत मामलेदार ऑफीस तशेंच बाकीची गव्हर्मेंट ऑफिसां येतली अशें कळटा. कित्याक हो जी ओल्ड बिल्डींग आसल्या कारणान हांगासर जागोय बऱ्यापैकी आसा आनी एक बऱ्यापैकी बिल्डींग तशें ऑडिटोरियम दिवचलकारांक मेळटली अशें दिसता. आणि मामलेदार या तिन्ही ऑफिसांनी हांवें भेट दिली. म्हणजे बरोबर आमचे दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, मयेचे आमदार बाप्पा शेट, आतां सध्या दोगूय मामलेदार हांगासर आसात. ITआतलो रिव्ह्यू घेतलो, पॉलिटेक्निकातलो रिव्ह्यू घेतलो आनी येवन हांवें मामलेदार ऑफिसान आमी न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग फाटल्यान आमी बांदता. एक्झिस्टींग फाटलें ओल्ड पुलीस स्टेशन आसलें तें पूर्ण डेमॉलिश करून नवीन ब्लॉक अप्रॉक्सिमेटली 80 crores of rupees. The project actually ground plus 5 building. Okay, initially first स्टेजीचो ground plus 2, 3 ही बिल्डिंग कंप्लीट करपाचो. ताजोय फाउंडेशन स्टोन जाता तितके बेगीन घालतले. मामलेदार ऑफिसाचो रिव्ह्यू घेता आसतना तांचो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ तांच्या खातीर कितें आसा आनी पेंडींग केसीस हाजो रिव्ह्यू घेतलो. तांकां जाता तितक्या बेगीन HR कॉर्पोरेशनांतल्यान आमच्या जो सेक्युरिटी आसतले, हाऊसकीपिंग आसतले, बाकीचे ज्युनियर असिस्टंट अशे स्टाफ दिवपाचे ठरले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. हो सप्तक सुको वतलो. दमट परिस्थितीचो अदमास आसा. उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. मंगळारा कांय सुवातांनी पावसान नेटान हजेरी लायली. सकाळी दमट परिस्थिती आसतली जाल्यार कांय सुवातांनी उष्णताय जाणवतली. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धन्यांक शिटकावणी दिवंक ना. सुके हवामान, उष्ण तापमान, दमट परिस्थितीचो अदमास, भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. आजचे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.